Captain, as an MP, I think it's a very great feeling कित्याक आमचे सगळे जे आमकां वावुरलेले आसा they are there, very familiar faces, back on home ground, and nothing like Goa. सदांच गोंय म्हळ्यार आमची भूमी, पवित्र भूमी, आनी सदांच बरें दिसता परते तुमच्या आमच्या गांवांत येवपाक. Captain, in the past day at the contested assembly elections, finally you have won a bigger battle, that is the MP. You think somewhere you were cut out for being an MP to raise the voice at the center? खूब लोकांनी सांगलें की गॉड हॅड डिफरंट प्लॅन्स जे आमकां कळना. मे बी देवाचे प्लॅन आमचे प्लॅन कळना, आनी देवाचे प्लॅन आशिल्ले मे बी ऑन सर्विंग पीपल ऑन अ हायर प्लॅटफॉर्म. म्हाका दिसता जे गोंयचे मुद्दे आसा ते खंय ना खंय आतां दिसता फाटल्यान पळयत जाल्यार हे इन पार्लमेंट रेज करचे पडटले. सो मे बी दॅट वॉज द डेस्टिनी हांगा बरयल्लें आसा. Captain, now that you are MP from South Goa, especially a lot of issues that were being happening in the south of Goa, like the road packing or so many other things. Do you have anything in mind that you want to raise in the center by being a going to our? Do you have anything in mind, any topics in mind? पयले सुवातेर नॉट ओन्ली साऊथ गोवा, हो गोंयचो आवाज जो आसा हो आमी आख्खे गोंयचो आवाज पार्लमेंटान रेज करपाक निश्चय केल्लो आसा. खुबशे इश्यू आसा, ऑलरेडी खूब लेट जाल्ली आसा. जितली आमची पवित्र भुमीचेर अत्याचार जाल्लो आसा, आमचे जे गोंयचे न्हंयो आसा, जावं आमची शेतां भाटां दोंगर, आमचे जे एसेट्स आसा ताजेर अत्याचार जाल्लो आसा. सगळे विकून काबार जाल्ले आसा. थोडें कितें उरलां ताजेर आमी फायट करून आमची जी आमचो कल्चर आसा, आमची हेरिटेज, आमचे दायज पळय आसा हें आमी सांबाळून दवरपाक जाय फुडल्या भुरग्यांक. आमची भुरगीं येवपाचीं आसा जल्मान, त्या भुरग्यांक तर आमी कांयच धरना जाल्यार म्हाका दिसता श्राप पडटलो त्या भुरग्याचो. वॉट लेगसी आर वी गोइंग टू कीप फॉर द फ्युचर जनरेशन? हाचेर सगळे लोक, गोंयचे लोक म्हाका दिसता एक जावन म्हज्या बरोबर आसतले. आनी हांव वेन आय सिट इन पार्लमेंट आय वील बी रिप्रेझेंटींग ऑल ऑफ गोवा. तांचो सगळ्यांचो ऑल्सो हांव स्पश्ट करून सांगता, आमकां मत दिलां आनी आमकां मत दिवंक ना, सगळे आमचे. हो आवाज सगळे गोंयकारांचो आसतलो. दे वील बी नो रिवेंज पॉलिटिक्स. आय नेवर बिलीव इन रिवेंज पॉलिटिक्स. आय फॉट at the border. This is nothing. This is सगळे गोंयचे भाव भयणी कशे आमी एक जावन थंय आसतले. Sir, Captain, you have been to Delhi now. Have you got reacted to Modi? Interact केला तुका Modi? Not really. कित्याक आमी बिजी आशिल्ले, खुबशे पार्लमेंटरी प्रोसिजर्स आसा ते करपाक कंप्लीट करूंक आशिल्ले. त्या खातीर आमकां रोखडे आपयल्ले तांणी. सो ते कंप्लीट करता म्हळ्यार आमी जस्ट थोडे तरी उरल्या. वी वील बी गोईंग बॅक ते कंप्लीट करपाक. सो बट बाकीचे खुबशे आमकां लिडर मेवले अक्रॉस इंडिया, इवन डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज. आनी जेन्ना जेन्ना आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेवली आमी तांकां सांगले की गोंयचे अशे इश्यू जाल्ले आसा. गोंया म्हळ्यार सगळे खूश जातात. ब्युटिफूल गोवा. हांवें तांकां सांगलें तुमकां तर ते ब्युटिफूल गोवा सांबाळपाक जाय. आय नीड युअर सपोर्ट. द पीपल ऑफ गोवा नीड युअर सपोर्ट इन पार्लमेंट. आमी जेन्ना रेज करतले तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. खरेंच तर तुमकां गोंय सांबाळपाक जाय. इट इज द व्हेरी एक्झिस्टन्स ऑफ गोवा. आनी सगळ्यांनी एक उतर दिलां, वी वील बी देर विथ यू टू सपोर्ट. Captain, I remember very clear cut when we interviewed you last time. You had said that you would get tsunami of votes. I remember the word tsunami. Are you happy with the tsunami? Of course, because this was a battle against lot of, be it government machinery, be it money power, अशे खुबशे ह्या सरकारान विरुद्ध दवरलेले आमचेर आनी लोकांची जैत जाली. I had said this is a battle whether money power will win or people's power, and म्हाका दिसता people's power won over money power. How do you look at elections in the state now? I mean, politics in the state. Now, since you are going to be in the center, how do you look at the politics in the state? ज्या दिसा आमी इलेक्शन जावन काउंटिंग सेंटरांतले भायर आयिल्ल्या
हांवें म्हणलें 27 हे फक्त काँग्रेसाचे आनी एलायजाक धरून डेफिनेटली आमी 30 क्रॉस करतले. दिस इज माय गॅरंटी. कॅप्टन आतां हिंगा ZP जावपाचें बेनावलीन, सो आपानूय दवरला इंडियन आनी ते म्हणटा काँग्रेसूय दवरता. वॉट यू वॉन्ट टू से ऑन दॅट? ना, आमी नाशिल्ले, सो आय वील हॅव टू जस्ट सी वॉट इट इज एंड पार्टी लिडरशीप वूड हॅव टेकन अ डिसिजन. I will definitely go by what the party finally decides, because म्हाका खबर नाशिल्ली, we were busy in Delhi, so I am sure एक बरें डिसिजन घेतलें कशें. सर, अटल बिहारी वाजपेयीच्या एडवायझराक फोटो व्हायरल जालो. वॉट यू वॉन्ट टू से ऑन दॅट? सी, जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना तो आमकां येवन प्रचार केल्ले दाबोलीमान, आमचे बरोबर फूल भोंवल्लो तो. आनी काल म्हाका एक फोन कॉल आयलो सकाळीं ताचो, आनी ताचो नंबर सेव आशिल्लो. आनी आय सेड सर, खूब खुशी जाली. ताणें कॉंग्रेच्युलेट केलो. खंय आसा तूं? हांव म्हणलें दिल्ली. आपुणूय दिल्ली आसा म्हणपा लागलो. आनी ही केम टू मीट मी. हांवें म्हणलें हांव येता तुका. नो म्हणपा, आय वॉन्ट टू कम एंड मीट यू. आनी तेन्नाय तेंच म्हणलें तुवें म्हणत तशें. म्हणपा लागलो देवाचो प्लॅन डिफरंट आशिल्लो. देवाचो प्लॅन वॉज नॉट फॉर एसेंब्ली, इट वॉज फॉर पार्लमेंट. आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 1.5 वर आमी बराबरी खुबशे गोंयचे इश्यूज जे आसा जे हांवें डिस्कस केले. ताणें एडवायस केलो, बिकॉज ही हॅज रीच एक्सपिरियन्स एंड नॉलेज. इज IIT अलमनस, IIT मुंबयचो, प्लस एडवायझर टू प्रधानमंत्री तेन्नाचो अटल बिहारी वाजपेयी, मागीर LK अडवाणी. एंड टुडे ही इज गोईंग ऑल अराउंड इंडिया. यू नो, ही हॅज सपोर्टेड इंडिया ब्लॉक अक्रॉस इंडिया. आनी तो म्हणटा हें पळय, ओपनली सांगला, तो मोदी आनी अमित शाह करता ते एब्सोल्युटली रॉंग. हातून आमची डेमोक्रेसी, आमची भाईचारा आसा ती सगळे पिड्ड्यार जाता म्हणून.